Welcome back to Inqua News. Chief Minister Pramod Sawant said Goa is among the richest biodiversity regions in India and stressed the need for collective efforts to protect the state's natural heritage. Speaking on International Day for Biological Diversity, Sawant said Goa is home to nearly 450 bird species and urged citizens to actively participate in environmental conservation. सन्मानित करताना खूप खोस जाता फाटल्या 30 वर्सां परस चड काळान तांणी वनस्पती शास्त्र आनी जैवविविधते मोलाचें संशोधन केलां. शेतीत रासायनिक साऱ्याचो वापर उणो करून नैसर्गिक पद्दतीन बियाणाचें रोपण कशें जावचें ह्या खातीरय तांचो वावर आसा. मेळोवपी पिरवळचे सुपुत्र दत्ता शाहू नाईक आता वार्षिक सन्मानित जातात. तांणी गोंयचे पारंपरीक माटोळी संस्कृतायेचें जतन केलां. माटोळी ह्या विशयाचेर एक चालते बोलते विद्यापीठ असो तांकां गौरव केल्यार तांकां अतिताय जावची ना. गणेशोत्सवात निसर्गाची कला दाखयतना तांणी 365 परस चड रानवटी फुलां फळां मुळां. अध्यक्ष अजय कळमतकार हांच्या प्रगतीशील आणि उत्साही फुडारपणा खातीर हो पुरस्कार तांकां फावो जाला. ह्या समितीन गांवांतल्या लोकांक आनी निसर्ग प्रेमीक एकठांय हाडून पीपल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टर म्हळ्यार पीबीआर अतिशय अभ्यासपूर्ण पद्दतीन तयार केला आनी मांडला. इतलेंच न्हय तर पारशे गांवचो शेतकी वारसो परत जिवीत करतना ह्या समितीन गांवांतल्या शेतकारांक उमेद दिली आनी पारंपरीक दामगो जातीच्या भाताची शेती मोठ्या सध्याचे अध्यक्ष श्रीमती प्रिया अल्मेडा आणि पहिले अध्यक्ष श्रीमती सॅली क्वाड्रोज हांच्या मोलादीक आनी कश्टाळू फुडारपणा खातीर हो सत्कार ह्या गांवांत फावो जाला. नावेली हो निमशारी वाठार पूण थंयचो पांचवोचार नितळ असो सैम सांबाळप खातीर ह्या समितीन बरोच वावर केला. गांवांतल्या लोकां मदीं खास करून शाळा कॉलेजींतल्या भुरग्यां मदीं पर्यावरणाच्या आवड निर्माण करपा खातीर तांणी वनमहोत्सव, जागतीक पर्यावरण दीस, मिलेट फेस्ट अशे वेगवेगळे उपक्रम राबयल्यात. भुरग्यांच्या गुणांक वाव दिवपी सर्ती घेतल्या. इट इज फॉर द ग्लोबल इम्पॅक्ट. आमी जे स्थानीक लेवलाचेर 21 वर्सां जे काम करीत आयिल्लें आसा तेजो ग्लोबल इम्पॅक्ट आमकां दिसपाक लागलेलो आसा. पयलीं आमी सातत्यात हें सांबाळपाचें काम सातत्यात आमीच लोक करताले, आमचे जाणटे करताले. बट मदल्या पिरियडांत आमी सगळे जाण विसरलेले आनी विसरल्या म्हणून तर परत एकदां खंय तरी सरकाराक याद करची पडली की हय, हाजो सांबाळ जर आमी आतां करिना आसत जाल्यार फुडल्या जनरेशनाक काही गजाली पळोवपाक सुद्दां मेळच्यो ना. म्हणून हाची सुरवात केंद्र सरकारान बायोडायवर्सिटी कन्जर्वेशन एक्ट हो फॉर्म केलो आनी तो जर फॉर्म करूंक नाशिल्लो जाल्यार आमी हे सगळें म्हणजे डेव्हलपमेंटाच्या नांवा सकयल आमी जे म्हणटा बऱ्योचश्यो गजाली ह्यो नश्ट जायत वचत जाल्यार देशभर त्योच जातल्यो आसल्यो. म्हणून आमी सातत्यात म्हणटा आसतना बाकीबाब बोरकारान आपल्या कवितेंतल्यान हाजें सुंदर वर्णन केल्लें आसा. म्हाज्या गोव्याच्या भुमीत वनश्रीची कारागिरी, पानां फुलांची कुसर, पशु पक्ष्यांच्या किनारी. म्हणजे गोंयचें जर खरें वर्णन कोणी केल्लें आसत जाल्यार तें बाकीबाब बोरकारान वेगवेगळ्यो कविता तेंच्यो आसा. आनी त्या खातीर बायोडायवर्सिटीची सांगता आसतना तेंच्यांनी कितें म्हटलां तर म्हाज्या गोंयच्या भुमीत वनश्रीची कारागिरी आसा. प्रत्येक गोश्ट पानां फुलां जी आसा इतकी नटलेली आसा ती कारागिरान कोरलेल्या सारकी आसा. आनी इवन दो ताच्या फुडें पानां फुलांची कसर वेगवेगळ्या पद्दतीची जी बायोडायवर्सिटी तुमकां देशांत खंयसरूच पळोवपाक मेळची ना ती बायोडायवर्सिटी आमकां आमच्या गोंयांत पळोवपाक मेळटा. आमी सगळे जाण भाग्यवान आसा. आनी म्हणून तर प्रत्येक पशु पक्षी पळयात म्हणजे 450 स्पिसीज ऑफ द बर्ड सहसा खंय पळोवंक मेळना. 450 स्पिसीज ज्यो आमकां गोंयांत पळोवपाक मेळटा. पराग रांगणेकर हांणी कॅप्चर्ड केल्या कॅमेरात ताजो पयलो बूक आमी मानादीक प्रधानमंत्र्यान दिलो. ही हॅज एप्रिसिएटेड. कोण करिना सरकारूय बट आमी तें केलें मुद्दाम म्हणून कित्याक तर आमच्या खातीर इट इज अ प्रावड मुवमेंट आसा. 450 जाती आनी प्रजातीचे पक्षी आमच्या गोंयांत येता. कित्याक येता? इतकी बायोडायवर्सिटी बरी आसा म्हणून येता. आनी ताकाच लागून आमी पळयता गोंय is one of the richest biodiversity region in the country.
पुराय देशांतलो रिचेस्ट बायोडायवर्सिटी अशी स्टेट आसा. आमकां सगळ्या जाणांनी ही बायोडायवर्सिटी आमी जर सांबाळून दवरपाचें काम तितकेंच आमचें आसा. आनी ही बायोडायवर्सिटी सातत्यांत फॉरेस्ट आसतले, रिवर्स आसतले, वॉटरफॉल आसतले, मँग्रुव्ज आसतले, वेटलँड आसतले, खाजन लँड आसतले, वायल्ड लायफ सेंच्युरी आसतल्यो, मेडिसिनल प्लांट आसतले, ट्रेडिशनल सीड्स आसतली, मरीन बायोडायवर्सिटी आसतली आनी ब्युटिफूल इकोसिस्टम आसतली. ह्या हातूंतल्यान हें सगळें प्रिजर्व आसा. आमी जेन्ना हें पळयता तेन्ना ते एके वाटेंतल्यान आमचे वेस्टर्न घाट्स, दुसरे वाटेंतल्यान आमचे अरेबियन सी हाजो जेन्ना टोटली इकॉलॉजिकल बॅलन्स आमी आमच्या स्टेटींत सांबाळून दवरला, हाज्याय फुडें तो सांबाळपाची आमकां सतोदीत गरज आसा. म्हणून आमी जें म्हणटा की नॅचर सांबाळपाची जबाबदारी ही फक्त सरकाराची न्ही, राज्यांत जावपी प्रत्येक मनशाची आसा, हांगा येवपी ट्युरिस्टांची आसा, आमची सगळ्यांची आसा. आनी तें सगळें मेळोन आमी ती सांबाळुया.